Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesuk. Argan Jesuk. Moiman Jesuk. Wakani Jesuk. Istudi Jesuk. Vandan Jesuk. Soy Soy Jesuk. Hallelujah. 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 Jesu. हांव तुजो मोग करता ह्या वेळार म्हाका तुज्या ओदीक मोगान बोर तुज्या मोगाचो उसो म्हज्या काळजांत पेटय जशें दोगसीस एमासाची वाट चलताली आनी तेन्ना जेसू तांचे लागीं उलयतालो तेन्ना ते दोगां सिसांची काळजां भितरल्या भितर उलपतालीं जेसू ह्या वेळार तुज्या मोगान म्हजें काळीज ह्या वेळार उलपोंदी तुजो मोग म्हजे भितर रिगोंदी तुजें उतर म्हजे भितर रिगोंदी थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जीसस हालेलुया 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 मगशें एकामेकाक पळयात विचारात कशे आसात खबर घेयात एकामेकाची खबर घेतली मगशें आमी जिवितान जायते फावटी आमी चुकता आनी चुकता तेन्ना आमकां देव कितें करता बक्षिता आमी कितली वायट जावं तरी आसतना देव आमकां बक्षिता पूण आमी मनशां बक्षूंक तयार आसचो ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाशें न्हू आमी कित्याक बक्षूंक सोदिना वो आमच्यान दुसऱ्याक कित्याक बक्षूंक जायना मोगाशें बोक्षणे जावन आसा एक देवीक वखद तुका पिकोवणी तूं तर बोक्षिना जाल्यार तुज्या जिवितान तुका पिकोवणी मेळोंक जायतो काळाव वेता जायती वर्सांय वेता कित्याक तूं बोक्षूंक केन्नाच तयार जायना मोगाशें आतां बोक्षणी जायते भशेनी आमी मोगाशें जावं सासमाय सुनी मदें जेन्ना दुस्मान जावन सासमाय सून जेतात घोडी बाप भयणां जायतीं जेतात घोडी प्रॉपर्टीक लागून घोडी कसले घराच्या आट्याक लागून दुडवांक लागून वा आवय बापायच्या दुडवांक लागून थोडे फावटी कितें करतात दुस्मान जावन जेतात मोगाशें घोडीक एक भयणीक चोड दिलें घोडी दुसरे भयणीक कोणें दिलें राग धरून रावता आवय बापायचो आनी हे भाशेन मोगाशें आमी वर्सांचे वर्साक राग धरून जेता तेन्ना आमचे भितर कितें येना पिकोवणी आमकां येयना आमकां सुटका म्हणटा ती जायना मोगाशें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां आमकां देव मोगाशें आपल्या उतरांतल्यान आमकां बरे भशेन शिकयता आमकां बोगसूंक शिकयता तो म्हणटा आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय मादेवाचो 6वावे सरकार चौदा वळ म्हणटा खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बक्षितलो आतां आमी पयले सदर कितें करूंक गरज आसा आतां दुसऱ्यान जी चूक केल्या तुझे नाव पिड्यार केला तुझे नाव उपयला
तुका कोणे वाड्यान भोंवोक नांव धरूंक ना जाल्यार असले वेळार मोगोशनो जायते फावटी आमकां दुस्मानाक भोगसूंक कितें जाता आगोड जाता आमी सांगता दुस्मानाक बोगूस जेजू सांगता दुस्मानाक बोगूस सांगो ना दुस्मानाक भोगसूंक आमकां शिकयता मोगोशनो पूण आमी थोडे फावटी आमच्यांनी भोगसूंक जायना आमी म्हणटा हांव ताका कित्याक भोगसूंक म्हजो गुन्यांव नासतना ताणें कितें केलां म्हजें नांव पिड्यार केलां जाल्यार जेजू आमकां मोगोशनो आपल्या उतरांतल्यान सांगता तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बोगशिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बोगशितलो तूं तर बोगसूंक तयार ना आनी देवा लागीं कितें मागता तूं तुज्या दुस्मानाक बोगसूंक तयार ना पूण तूं मागता देवा लागीं जेजू म्हाका बोगोस दीस रात तूं मागता देवा लागीं कितें मागता म्हाका बोगोस पूण तूं तुज्या दुस्मानाक बोगसूंक तयार ना जाल्यार देव तुका बोगशितलो सांगात मोगोशनो देव तुका बोगशितलो देव तुका बोगशितो ना जेजू म्हणटा पयलो तूं बोगूस तुज्या दुस्मानाक बोगूस तुज्या दुस्मानाक तो तूं बोगशिता तेन्ना देव तुका बोगशितलो मोगोशनो आमकां जुवाच्या 15 वडीन आमकां थंयसर मेळटा पूण तुमी दुसऱ्याक बोगशिना जाशा जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बोगशिचो ना हें आमकां देवाचें उतर मोगोशनो सांगता तेन्ना आमी तें उतर आयकोंक जाय आनी तूं तर बोगूस म्हूण दीस रात देवा लागीं मागत आसा दीस रात मागता जितले फावटी मिसाक गेला मिसाचे बिडल वांटो घेता तितले फावटी तूं कितें करता देवा लागीं मागता आपल्याक बोगूस आनी तूं तुज्या दुस्मानाक बोगसूंक तयार ना त्या दुस्मानाक तूं तर बोगशिना एके वाटेन पूण देवा लागीं दुसरे वाटेन मागता आपल्याक बोगूस जाल्यार तुका कशें मेळटलें बोगसोणें मेळटलें मेळटलें मोगोशनो बोगसोणें मेळटलें तुजें बोगसोणें जातलें जावचें ना बोगसोणें कित्याक तुवें दुसऱ्याक बोगसूंक ना देखून हे पासत मोगोशनो पेकोणी येना देखून जेजू बरोवन आमकां सांगता तूं तुज्या काळजान तान कितें कर बोगूस काळजान तान कितें कर बोगूस काळजान तान आमी बोगसोणें दिवची गरज जाल्यार आमकां बरे भशेन आमी देवाचें उतर सोजमून घेवची गरज आसा देव म्हाका तो शिडकायता देव म्हाका तो उलो मारता जाल्यार हांवें तें बोगसूंकूच जाय आमी मागणें करता तेन्ना आमी म्हणटा आमच्या कितें करता आमचे चुकलोल्यांक आमी बोगशिता तूं फकत वोटांनी कितें करता मागणें करता जाल्यार तें तुजें मागणें कितें जायना काळजान तुजें बोगसोणें जायना दिसपटो ग्रास आमी देवा लागीं मागता आनी दिसपटो ग्रास मागतना आमी म्हणटा कितें म्हूण आनी आमचो चुकलोल्यांक आमी बोगशिता आतां चुकलोल्यांक बोगसूंक जो तुजो दुस्मान भायल्या पड्डेसान गेला तुका गोंयान येवन तुज्या घराक लागून तुज्या दुर्गाक लागून जोगडी केला आनी तो तुजो दुस्मान खंय गेला भायल्या पड्डेसान वावराक गेला काम करूंक गेला आनी
मिसाचे बेठीन तू गेला आणि पादरीशीन तू कितें करता दुस्मानाक बोगूस म्हूण आतां तुज्या दुस्मानाक बोगसूंक तुका कूयट वचोंक पडटलें आ मोगाशें तुका कूयट वेचें गरज नाका आसा थंयसरूच सांग काळजांतान देवाक सांग हांव त्या मनशाक बोगशिता मोगाशें पद्य काळजान न्हय आख्ख्या काळजांतान तुवें त्या मनशाक बोगसूची गरज आसा मोगाशें ताचे मुखार वचून ताचे मुखार पांयां पडून बोगसणे मागची गरज ना पूण तूं देवा लागीं त्या मनशाक तुज्या दोळ्या मुखार हाडून आनी तुवें कितें केलां तें मनान नियाळून ज्या मनशा लागीं तूं बोगसणे मागता व त्या मनशाक तूं दिता बोगसणे तेन्ना तुजे काळजांतान तें बोगसणे जावंक जाय तेन्नाच तुका देवाची काकलूट फावो जाता मोगाशें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोगाशें आमकां देवाचे उतरान 12 इजायस कार्ड 55 कार्ड इजायस 55 कार्ड सेवन वर्स वाच साती वड खोट्या मनशांनी आपली वाट सांडची आणि नोसत्या मनशांनी आपली वाट चिंतना सोडून वाईट चिंतना सोडून दिवची तांणी सर्वेस्पराशी परतून येवचें आणि तो ताची दया करतलो तांणी आमच्या देवाशी येवचें आणि उदार काळजान तो तांकां बक्षितलो कितें म्हणटा आसा तुमचे काळीज उदार उदार काळजात तुमी बोगसूंक जातात तयार आ उदार काळीज आसोंक जाय मोगाशें जेजूचें काळीज कितें आसा उदार आसा कितें करूंक आमकां बोगसूंक पूण आमचें काळीज मोगाशें उदार जायना आमच्या दुस्मानाक बोगसूंक आमच्या घरच्यांक बोगसूंक जावं म्हज्या घरकाराक बोगसूंक म्हज्या घरकान्नी बोगसूंक जावं म्हजे सासमाय बोगसूंक म्हजें काळीज उदार जायना मोगाशें आमकां देवाचें उतरान हांगासर आमकां मेळटा जी खोटी कोतरुबां कोत्तात खोट्या मनशांनी आपली वाट सांची कितें करपाचें नोश्टेपण ती कोत्तात कोणाच्यो खोबऱ्यो कोत्तात चाड्यो कोत्तात तसली मनशांनी आपली खोटी वाट कितें करची सांची आपली वायट चिंतनां आसात ती वायट चिंतनां घेवन ती चेतात ही वायट चिंतनांनी चेतल्या मनशांनी कितें आपली वाट सांची सोडून दिवंक जाय आनीक सर्वेस्पराशी परतून येवचें म्हणटा तुका ही वायट चाल आसा ती तुवें कितें करूंक जाय सोडून दिवंक जाय आनी देवाशी परत येवंक जाय मोगाशें देवाशी परतून येवंक जाय ताणें आमच्या देवाशी येवचें आनी उदार काळजान तो ताका बक्षितलो आमकां मोगाशें देव बक्षितलो उदार काळजान आमी देवाशी येता तेन्ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. लुकाचे शिवटोमान कार्ड 7 40 आनी 8 आणि ताणें तिका म्हणलें तुजी पातकां तुका भोगसोली देव आपल्या उतरा वरवींच आमकां कितें करता बक्षिता देव उलयता त्या उतरा वरवीं मोगाशें घडोवन येता जाल्यार देवाचें उतर मोगाशें आमी उलयता त्या उतरान
देव कितें कोत्ता वावर कोत्ता करिना वावर कोत्ता मोगोशनो जाल्यार आमकां देवाच्या उतरांतल्यान चेदनाच्या वेचीक पुताचे आमकां खबर मेळटा त्या वेचीक पुतान कितें केलें एका बापायक दोग पूत आसले मोगोशनो धाकटो पूत बापाशी येता आनी आपल्या कितें मागता दायज सो दायज बापाची दायज आसली बापाची ग्रेसकाय आसली ताचो वांटो कितें करता मागोन घेता आनी बापूय व्हड खुशालकायेन कितें करता आपल्या पुताक दिता मोगोशनो आतां ह्या बापायन आपल्या पुताक जितलें दायज पडटालें जी ग्रेसकाय आसली ते सगली ग्रेसकाय आपल्या पुताक दिता मोगोशनो तुमी दिना भुरग्यांक उमक्या भुरग्याक ह्या भुरग्याक उमची ग्रेसकाय त्या भुरग्याक उमकी ग्रेसकाय तुमी धरिना दोत्तात न्ही धरिना दोत्तात मोगोशनो सगळे आपल्या कितें लागीं आपल्या दायज आसा ते आपल्या भुरग्याक दोत्तात सांबाळून दोत्तात गोडे वांटो दिवंक ना पूण सांबाळून दवरला आपल्या भुरग्याचे दायज आसा ताका कितें पडटा तो वांटो आपल्या भुरग्याचो सांबाळून दवरला पूण आमकां हांगासर ह्या धाकट्या पुतान तो सगलो बापायचो वांटो आसलो तो घेता आनीक आपल्या घरांतलो कितें करता बाय सोदता आनीक वेता खंय गेलो आपल्या जिवितान खुशालकायेन जिवंक घरांतलो बापाय पासून सोडटा सांडटा आपल्या भावाक सांडटा आनी पयशिल्या गांवान वेता मोगोशनो पयशिल्या गांवान वचोन बरें जिवीत जेलो आसतलो न्ही कितें केलें मस्तेपण केलें मस्तेपणान जिवीत मोगोशनो ताणें सारलें घोडे वायटान जिवीत थंयसर सारलें मस्तेपण केलें आनी सगळी आपल्या लागीं जी ग्रेसकाय आसली कितें केली ती ग्रेसकाय कोबार जाता मोगोशनो मौसा मारता फुडें कुडीचें धादोसपण भोगता आसतलो कित्याक आमकां देवाच्या उतरान मेळटा नायकिनी बाराबर म्हणटा आमकां देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा नायकिनी बाराबर भोगूत आनी आपली ग्रेसकायची वाट लायली जी बापाची ग्रेसकाय घेवन गेल्लो बापायन खोस करून ती ग्रेसकाय एकठांय केल्ली सोमयली ती ग्रेसकाय पूत घेता आनी सगळी ओगडायता फुडलें कांयच चिंतिना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण जेन्ना ह्या भुरग्याची जी ग्रेसकाय सगळी कोबार जाले उपरांत मोगोशनो त्या गांवान कितें जाता दुखळ पडटा असली परिस्थिती त्या गांवान येता मोगोशनो आनी हो भुरगो दुखल आयलो म्हणटा त्या भुरग्या लागीं कितें आसलें तें ताणें सगळें ओगडावन काबार केलां ह्या भुरग्या लागीं पयशे ना कांय मोडूंक जेवपाक खावपाक आनीक तो एका दिसाक मोगोशनो चिंतता कितें कोण दुकराक घालता कित्याक तो दुकराक चोरोवपाक दुकराक सेवा करूंक तो रावता काम कोत्ता मोगोशनो आनीक दुकराक जे दोण घालतात ते पुर्यान खावपाचें ताचे मोनान कितें जाता हेव जाता इतलो तो भिकारी जाता हे दुकराचे कान खावन हांव म्हजें पोट भरतलो अशें तो चिंतता मोगोशनो असली चिंतना ताका येतात आनीक आवचितूच कितें जाता सिद्धीदान येता म्हणटा सोयनारायण येता आनीक आपल्या बापाच्या घरान जायते मानाय आसात आपल्या बापाची जायती नोकर आसात सवंटा आसात आपूण पोत्तून कितें करतलो आपल्या बापाशी परत येतलो आनीक हो बापाशी परत येता तेन्ना मोगोशनो ताका पयस ताचो बापूय
वळखता मोगशनो एक बापायक आपल्या भुरगो कितलो पयस आसूं तिनं ताका नदर पडटा बापाची नदर त्या भुरग्याचेर गेली मोगशनो आणि तो भुरगो कितें करता सरी ते बापाची नदर त्या भुरग्याचेर येता आणि तो बापूय कितें करता धावून येता मोगशनो धावून येता आणि आपल्या मोगाच्या पुतात घट्ट वेंग मारता मोगशनो बापूय आपल्या पुतान जी ग्रास काय घेऊन गेला ते ओगडायल्या ते पळयना कसलो सबाब करिना कसलो सवाल करिना पूण जेन्ना ताणें आपल्या पुताक पळयलो आपल्या पुताक वेंग मारली तेन्ना बापाचे काडीस मोगाचो खुशाल जाता कित्याक बरे जायते तेंपान जेन्ना तो येयला आमची गोची पड्डेसन येता 2 वर्सान येता तेन्ना आमी कितें करता वेंग मारता आनी आमी रडटा रडोना आ रडटा मोगशनो रडटा ते काळ्यार गोडी त्या पुताक फोन करूंक ते कांयच नासलें कित्याक तो गेल्लो आपले दायज घेवन गेल्लो आतां गोडी आमकां फोन आसा दीस रात घोवा लागीं कोण भायर आसा ताचे लागीं आमी उलयता आनी आमकां सोंपेपण मेळटा मोगशनो पूण ह्या भुरग्याचेर आमी नजर घालतना फोकस घालतना मोगशनो ओ बापूय आपल्या मोगाच्या पुताक वेंग मारता ताका गोट धरता ताचे उमांग येता कितें ओगडायला ते तो विचार करिना इतले पयशे दिल्ले सगळे खोबार केल्यात तुजो बोळे तुजे बेसाचे नदर घाल कांयच तो ताका सवाल करिना विचार करिना मोगशनो पूण आयलो तेन्ना मोगशनो खुशाल जाता आनीक हो बापूय कितें करता बरें बरें जेवण ताका तयार करूंक आपल्या चाकरांक मोगशनो सांगता ताका बरो न्हेसयता कित्याक तो सारको मेळे आंगोस घालून आयलेलो आपल्या बापा मुखार मोगशनो जेन्ना आमी मेळे आमचे जिवीत घेवन आमच्या देवाशी वता तेन्ना आमचे जेसू आमचे मेळे कपडे मेळे आमचे जिवीत जे आसा भितरल्यान बरी भायल्यान गोडे आमी बरी आसत बरी न्हेसलेली आसत पूण गोडे आमचे भितर जी गाण आसा गोडे आमचे भितर जो चिकोल आसा तो जेजू पळयनासतना आमकां कितें करता भोगशिता आमी जेन्ना ताचेशी वेता तेन्ना आमकां जेजू सगळी जी आमकां गाण लागलेली ह्या वेचीक पुता भशेन पळोवंक जायनासलो ताका ते भशेन मोगशनो आमचे भितर गोडे जेन्ना गाण आसता चिकोल आसता पातकाची गाण ती मोगशनो लागता तेन्ना आमी जेजूशी वता तेन्ना जेजू कितें करता आमकां भोगशिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आता हे बापायन मोगशनो आपल्या पुताक भोगशिलो आज आमकां दाखयता हो बापूय जावन आसा आमचो स्वर्गीचो बाप आमचो मोगाळ बाप जेन्ना आमी ताच्याशी वेता तेन्ना तो आमचे पास जिवीत मोगशनो पळयना आमचे वायटवे जिवीत तो आमकां पळयना पण तो आमकां नवी भुरगीं कशी आमकां तो घेता मोगशनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the आमचे Lord. पातक भोगसून आमकां तो वेग मारता मोगशनो कशे हे बापान आपल्या मोगाच्या पुताक वेंग मारली बरी जेवण ताका केली मुदी घातली बरो ताका न्हेसयलो मोगशनो आज जेन्ना आमकां देव भोगशिता तेन्ना आमकां देव कितें करता आमकां कितें करता देव आमी दशीच आसता मेळ्ळी कशी आमकां देव भोगशिता मोगशनो पातकांतली आमकां देव भोगशिता आनी आमकां नव्या जिवितान भितर काडटा आमी नवी मनशां जाता पोन्ने आमचे सगळे कोबार जाता जे पातकाचो रेबो म्हाका आसलो जे पातक म्हज्या काळजांत रिगलोले
तातूंतल्यान देव म्हाका बोगसोणें दिवन म्हाका एक नवो मनीस करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमच्या भोगशितल्या देवाक आमी व्हडल्यान ताळयो मारुया. मोगोशनो ताकाच आमी ताळयो मारूंक फावो, कित्याक तो मोगाचो बोगसोण्याचो देव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. 2 Corinthians 2 Corinthians हळो दोनदा तुम्ही तुम्ही कोणाक बोक्षितात तेदना हांवूय ताका बोक्षिता. आनी हांवें बोगसोणें दिलां जाल्यार हांवें बोगसूची गरज आसली तर हांवें तें क्रिस्ता उजीर दिलां. कितें म्हणलां? तुम्ही कोणाक बोगशितात तेन्ना हांवूय ताका बोगशिता. मोगाशनो जाल्यार आमी बोगसोणेची गरज आमी कशे भशेन आमी बोगसोणें दिवंक जाय तें आमकां ह्या देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा. आनी हांवें बोगसोणें दिलां जाल्यार हांवें बोगसूची गरज आसली तर हांवें तें क्रिस्ता उजीर दिलां. बायगोत पावलो मोगाशनो आमकां बोगसोणा वयर शिकयता. बायगोत पावलो म्हणटा हांवें देवा मुखार म्हाका पुर्यान कोणें दुखयला त्या मनशाक हांवें बोगशिला. आज आमी सगल्यांनी मोगाशनो बोगसोणें दिवंक गरज आनी बोगसोणें घेवंकूय गरज आसा. दिवंकूय जाय आनी हांवें बोगसोणें घेवंकूय जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. लुकाचो 5:20 प्रकार लूक मेळ्ळा 20 वड. तांचो बाबाट पळोवन ताणें म्हणलें, इश्टा तुजी पातकां तुका बोगसोली. इश्टा तुजी पातकां तुका बोगसोली. ही खूंय आमकां मेळटा मोगाशनो. जेन्ना जे आर जाल्ल्या मनशाक मोगाशनो घेवन येतात, चोख जाण भावार्थी हे आर काराक घेवन येतात आनी आर जाल्ल्या हो मनीस चलूंक जायनासले जे चोख जाण ताका घेवन आयले ताच्या भावार्था वरवीं मोगाशनो ह्या मनशाक तो कितें करता? बोगसोणें दिता. कित्याक ते जाणा आसले देवा मुखार तर आमी व्हेलो, जेजू मुखार तर आमी व्हेलो जाल्यार हो मनीस बरो जातलो. मोगाशनो देखून आमकां देवाचे तर म्हणटा ताचो बाबाट पळेवून ताणें म्हणलें, इश्टा तुजी पातकां तुका बोगसोली. आज आमकांय तेच देव सांगतलो. आमी देवा लागीं वेता बोगसोणें मागूंक तेन्ना आमकां देव तेच सांगतलो. आज ह्या वेळार आमकां तेच देव शिकयतलो. मोगाशनो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जॉन 20 का जॉन 20:23. जांकां तुमी तांच्या पातकाचें बोगसोणें दितात तांकां देव त्या पातकाचें बोगसोणें दिता. आनी ज्या पातकाचें बोगसोणें तुमी आडावून दवरतात त्या पातकाचें बोगसोणें
देव आडावून दवरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगशनो चेतना पैसायते पावटी आम्ही म्हणटा मोगशनो आम्ही मागण्यांक गेली आमच्या जिवितान काय बरेपण जायना. देव आमकां सांगता कितें म्हूण तूं पयलो बोगूस. तुजे वाटेन तूं नितोळ राव. तुजे वाटेन तूं बोगसून तुझे काळीज तयार कर. दुस्मान तो तुका बोगसूंक तयार ना जाल्यार कितें जातलें? दुस्मान तो तुका बोगशिना. तुका पिकोणी हाडून उत्तली. तुजी पिकोणी मेळपाची आसा ती तुका मेळटली मोगशनो. तुवें दुस्मानाक तो बोगशिना तें प्रॉब्लेम ताचें. पूण तुवें बोगसूंक जाय जाल्यार देव म्हणटा तूं पयलो बोगोस आनी तूं तर बोगसूंक तयारूच ना. जायते फावटी म्हणटा मोगशनो हांव मरोंक तयार आसा पूण हांव ताका केन्नाच बोगशीचो ना. हांव मेल्यार जाता पूण हांव ताका केन्नाच बोगसूंक तयार ना. हे भाशेन आमी दारूण काळजाची जावन कसली उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात आनी आमी देवा लागीं वेता कितें मागोंक? पेकोणी मागोंक. पेकोणी सोदूंक वेता आमी. पयलो कितें कर? देव तुका सांगता तें आयक. देव सांगता तुका बोगोस आनी तूं म्हणटा हांव बोगशिना जाल्यार तुका देवाचो आशिर्वाद येवचो ना. आशिर्वाद तुका मेळचो ना. मोगशनो आमकां जर देवाचो आशिर्वाद जाय आमकां देवाची ब्लेसिंग जाय जाल्यार आमी मोगशनो बोगसणे दिवची गरज. बोगसणे जावन आसता मोगशनो आमकां देवीक वखद. डॉक्टराचे आमकां जायती वखदां आमी कोत्ता तेन्ना आमकां बरेंच पडना. तेच भाशेन जायते आमी रेतीर कोत्ता तेन्ना आमकां त्या रेतीराचो फळूच मेळना. कित्याक? तुवें देवीक बोगसणे दिवंक ना. बोगसणे मोगशनो गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एफेसकार मेळ्ळा? 4:22. एकामेका थाय दोयाळ मोवाळ काळजाची सायात. क्रिस्ताचो वें देवान तुमकां बोगशिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगशनो कितें सांगता? एकामेकांताय दोयाळ मोवाळ काळजाची सायात. आमचे लागीं आसा काय ती कृपा आसा आमचे लागीं? दोयाळ मोवाळ काळजाची आमी जावं. आहा दोयाळ मोवाळ काळजाची जावंक आमचे लागीं तो आसा. ती कृपा आसा आमचे लागीं. सांगात कृपा आसा ती? देवाची कृपा केन्ना मेळटली मोगशनो आमकां? आता तुम्ही मागण्या घेतात. मागण्या घेऊन तुमच्या लागीं कृपा ना आसा? ना आसा. कृपा आसा. मागण्या घेऊन आमी देवाचें उतर आयकून आमी शिकता. देवाचें उतर शिकोवन आमी दुसऱ्यांक बोगसोवपाची कृपा आमचे भितर मोगशनो आमकां मेळटा. केन्ना? देवाचें उतर आयकोन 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 ते आमचे भितर बोगसणाची कृपा येता. बोगसणाची काकलूट येता मोगशनो आमचे भितर. देखून आमी एकामेका सवे बोगसणाची भावा भयणां जावंक गरज. आनी तेन्नाय आमी
बोक्सोंक मोगशांगनो पावतेली हांव. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमकां देवाची कृपा ती मागोंक जाय. आमकां बोगसण्याचे काळीज मागोंक जाय. तुजे लागीं तर आसा बोगसण्याचे काळीज जाल्यार तूं केन्नाच चिंतचो ना हांव व्हडलो पूण दुसऱ्या मुखार तूं ल्हान जाता. तुजे भितर ती कृपा ऑटोमॅटीक येता मोगोशनो. केदेय व्हड मनशां बोले पासून तूं व्हडलें आसता पूण तूं त्या मनशा बोलेक आपूण ल्हान जाता. ती तुजे भितर देवाची कृपा येता, देवाची उदारपण तुजे जिवितान मोगोशनो येता तेन्ना तूं कोणा मुखार ल्हान जावंक तूं उणेपण आपल्याक भोगतले म्हूण केन्नाच चिंतिना. प्रेज द लॉर्ड. The Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगोशनो मार्कू काड. मार्कू 11 काड. 11. Eleven 25. आणि तुम्ही मागणे करूंक उबी रावतात तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां आसत तितले बोगसात आणि तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्यो चुकी बोगशितलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगोशनो आता तुम्ही आयल्या त्या मागण्यान जाल्यार तुम्ही घोडाव्या तेच करतात, मिसाचे बेटेल वांटो घेवंक येतात. पूण जेन्ना पयलो म्हणटा उडगास कर. तूं मागणें करूंक केसाचे मागणें करूंक खूब रावला. आतां ह्या वेळार मागण्याक आयला जाल्यार पयलो म्हणटा देव उडगास कर. कोणाचो? कोणाचो उडगास कर म्हूण सांगला? तुजेर कोण आड आसा, तुका कोणें दुखयला, तुका कोणें तुजो गुन्यांव नासतना दुसऱ्या मुखार लोचे घातला वो तुझे नाव पिड्यार केला. तूं कितें म्हणटा? असल्या मनशाचो पयलो उडगास कर. तुका दुखयतल्याचो पयलो उडगास कर. हो मनीस म्हणजे आड आसलो आनी आजुनूय आसा. आज ते मनशाक लागोन आज म्हणजे कांयच बरेपण जायना. मोगोशनो उडगास कर म्हणटा आनी त्या मनशा बसत कितें कर? माग. त्या मनशा बसत पयलो माग आनी तेन्ना कितें जातल्यो? तुजी चुकीची कितें आदारलोलें आसा तें तुका भोगसणे मेळटलें. मोगोशनो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. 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 हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगोशनो येता मनान आमी कशें भोगसूंक जाय तें येता मनान येता. तो भोगशिता तेन्ना रोकडीच मोगोशनो पेकोणी जाता. उडगास करूंक जाय. आमी दर एके घोडेक उडगास करचो आसा. दर एका मनशा बसत आमी उडगास करचो आसा. आमकां दुस्मान आसात ना? आमकां जाय ते दुस्मान आसात. हिंगा मागणें करता म्हूण दुस्मान ना? हिंगा दुस्मान मागणें करता म्हूण मोगोशनो हांगा दुस्मान आसात. ते आमचे नदरे कडेन ना. पूण असले दुस्माना पासत आमी मागता मोगोशनो. एक टेस्टमनी सांगता मोगोशनो. बरे करून आयकात. चड दिसाचें न्हय. सारकी फ्रेश ती टेस्टमनी.
एक बायल मोगाशन आयलेली हांगासर. हांचे बायलेन ताचो पूत अमेरिकाक आसा. एक बरो जागो घेतला, त्या जाग्यार घर बांदला. त्या घरान ती रावता. आणि त्या ही गोडणी गोडली तेन्ना तिची धूव येयल्ली. ती पड्डे सांगता नासली, ती तिच्या घरान येयल्ली. आणि ही वस्तुरी मोगाशनो एक वात घेवन पेटोवन वात घेवन मोगाशनो कितें पळयताली. आणि त्याच वेळार एक उंदीर येयलो, उंदीर. आणि तो उंदीर येवन मोगाशनो ती वात असली, ती वात आखी ब्लास्ट जाली, बाम जाली, पेटलेली वात, तो उंदीर. आणि ती नायटी घालून असली तेन्ना तिचे नायटी कितें जालो, उसो पेटलो मोगाशनो. ती घालून असलेली ती नायटीक उसो पेटलो. पण ती जायती मागण्यान असली. तिका आपल्याक म्हणटा त्याच वेळार जेजू आपल्या सारको आपल्या फुड्यान जेजू दिसती पडलो. व्हडली लासोंक ना ती, आंग फकत तिचें काळें जालां. मातशें हें जालें मोगाशनो. तेन्ना मोगाशनो जायते भासांनी आमच्या जिवितान सैतान कितें करता, आमकां मारून येता. जायते भासांनी आमकां सैतान मारून उडोवंक सोदता मोगाशनो. हे वस्तू एक लासून उडोवंक सोदतालो. उंदराच्या रुपांत कोण येयलो, देंवचार येयलो उंदरा रुपान. मोगाशनो मागण्याक आसात इल्लें शिंकात, मनान घेयात. तिचे ते जाग्याचे प्रॉब्लेम, जे तिने घर बांदला, नवीन घर बांदला, ते घरान जे कितें थंयसर आसा ते लोसां पेसांव हे भोंवणीचो कितें करता, जीव काडून मारून उडोवंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून आमच्या जिवितान मोगाशनो आमी सदांच हुशार आसूंक जाय. आमी हुशार भुरगीं. हुशार नात तुमी? मागण्यान येवन हुशार जावंक ना? जाल्यार ना जाल्यात मागण्याक येवन हुशार जाल्यात. कित्याक जायते हांगासर तुमी मोगाशनो शिकूंक पावतात. ते तुमी तुमच्या भितर रिगोवन दवरूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगाशनो कॉलोस्कर काड, कॉलोस्कराक काड. कॉलोस्कर बायगन पावलो, कॉलोस्करान बरयलेली चीट काड. मेळ्ळें? तिसरो हावेसो 13 वोल्ट. दुसऱ्याचेर गोराणे करोंक निमित असल्यार तुम्ही एकामेकाक सोसूंक जाय आणि बोगसूंक जाय. सोम्यान आमकां बोगशिल्ल्यान तशेंच तुम्ही एकामेकाक बोगशात. कितें म्हणलां, जायती फावटी आमी कित्याक दुसऱ्याक आमी ब्लेम करता. आदावान एवेक ब्लेम केल्ली आनी एवेन आदावांक ब्लेम केल्ली. कित्याक तें फळ म्हाका दिलां देखून एकामेकाचेर घातलोलें. तेजे भाशेन आमी थोडे फावटी दुसऱ्याचेर गाराणें करूंक आमकां इल्लें निमित मेळ्ळ्यार पुरो. निमित असल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय म्हणटा. आमकां सोंसणेकायेची चड गरज. सोंसणेकाय तुजे लागीं आसा जाल्यार मोगाशनो ती सोंसणेकाय दुडवांनी मेळना. आमकां सोंसणेकाय आसूंक गरज. सोंसणेकाय आसल्यार म्हज्यान सगळें आख्खें कुटुंब हो एकामेका सवेंच्या जाग्यार भोंवता. थंयसर म्हज्यान बरे भशेन मोगान जिवंक जाता आनी एकामेका सवें भोगसूंक
जाता. निमणी ओळ घेऊया. लूक 23. लूक 23 काढ. निमणी ओळ. हळली 34. वर ओळ 34. पूण ताणें म्हणलें, पेद्रू, हांव तुका सांगता, राव लूक 23:34. जेसून म्हणलें, बापा, तांकां बोगूस आपूण कितें कोत्तात ते नकळोत. मागीर तांणी सोरती घालून तितले आहा ते कितें म्हणलें? जेसून मोगाशें हांवें म्हणटा आमचे लागीं बोगसूंक जायना. जेसूक मोगाशें कसो बोगशिता ते मोगाशें दोळ्या मुखार हाड. जेसूक सगल्यांक बोगशिता जे ताचे जेरबोळ मारताले, ताका कुर्सार मारलो, ताचे ऑड्ड्यार मोगाशें तो बालो मारलो, जे ताका ओळांबेन तातूंत बुडोवन ताका पिवंक दिली, ताचेर फकाणां कोत्ताले, ताचे तिप्यो घालताले, ताच्या खाडाक धरून ओडटाले. हे सगल्या मनशाक कितें केलें? जेजून बोगशिलें. ह्या सगल्या मनशांक जेजू बोगशिता मोगाशें न्हू. कोणाकूच ताणें सोडूंक ना. सगल्याक ताणें सांगलें, बापा ते नकळो कितें कोत्तात ते ताका बोगूस. आज आमचे लागीं आसा गायी कुरपा? आज आमचे लागीं आसा? आमी आसतलीं तयार बोगसणें दिवंक? हो हांव म्हणटलो, हांवें कांय म्हणूंक ना, ताणें म्हाका कित्याकूच म्हणलें. हांव येसोलें तेसो म्हूण ताणें कित्याकूच म्हाका म्हणलें. आज तर आमी देवाचें उतर शिकता. देवाच्या उतरा वरवीं आमी मोगाशें गिरेस्त जावया, बोगसण्याचें काळीज मागुया. जिजून कुर्सार रावन बोगशिलीं. पेद्रू भाशेन सवाल करूंक जायना. पेद्रून सवाल केलो न्ही? सवाल करूंक ना पेद्रून? कसलो? ना वळखुना तो बोगसण्या वयरी ताणें सवाल केलो. पेद्रू विचारलें, हांवें म्हज्या भावाचेर चूक केल्यार कितले पावटी ताका हांवें बोगशिचो? कितले पावटी हांवें ताका बोगसूचो? आनी जेजू म्हणटा, विचारलें ताणें, कितले पावटी हांवें ताका बोगसूचो? क्वेश्चन मार्क कोत्ता. 70 पावटी 7. मोगाशें सदांकाल तुवें आनी हांवें कितें करूंक जाय? बोगसूंक जाय. जितले पावटी म्हजे सवें पातक घडटा, हो हांव कोणाक दुखयता, तितले पावटी हांवें बोगसूंक जाय. सदांकाल हांवें बोगसूंक जाय. कोणूय तो जावं, म्हजो पूत जावं, म्हजी धूव जावं, म्हजो गोरकार जावं, म्हाका जेसू हांव ताका बोगशिता. जेजून आमकां बोगसूंक शिकयला, तशेंच हांवूय ह्या वेळार दुसऱ्याक बोगशिता. हीच कृपा आमकां ह्या वेळार मागुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड. Praise the Lord. बोगसण्याचें काळीज मागुया. दुसऱ्यांक बोगसूंक मागुया. वायट आनी वायट फारीक करचें न्हय. झगड्यो करच्यो न्हय. मोगाचें तिडक काडचें न्हय. पूण आमी जेजून आमी सांगलां,
ते आमी आयकुया, ताच्या उतराक पाळो दिवया आनी आमी एकामेकाक भोगसूंक कितें जावया, सदांच आयती जावया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.